CM Pramod Sawant has halted the eviction of vendors from Ponda's Old Fish Market and directed PMC and the Deputy Collector to plan proper relocation after talks with vendors. आयज आमी प्रेस आपयल्या वयर सायडीन जे फीश मार्केटा वयर जे लोक आसा न्हू त्या लोकांची प्रेस तर आमी पयर सीएमाक मेळ्ळे सीएमाक आमी सगळे मेळ्ळे मागीर सीएमान कशें सांगलें की आमी राजू कदमांच्यान प्रोग्राम आहा त्या प्रोग्रामाक तुमचो आमी विशय डिस्कस करूया तेजो म्युन्सिपाल्टी कडेन आनी तसो तेणें वेळाच वेळ काडून आमकां टायम दिवन आमकां विशय तो डिस्कस जालो तर चडशे मिनिस्टर बी आसले आमदार आसले आनी आमचो लोकल MLA आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायको आसलो आनी तेंच्या फुड्यान सीएमान सांगलें की म्युन्सिपाल्टी की 2-3 तुमी प्लॅन तयार करा 2-3 कडेन आनी आमकां कन्फर्मेशन घेया आनी आपल्या कडेन येया आनी मागीर प्लॅन खंयचो बरो बसता न्हू तांकां मान्य जाता न्हू तो फायनल करुया आनी ते मेकळे करुया आमी सीएमाक धन्यवाद म्हणटा की टायम नासतना तेणी आमच्या खातीर टायम काडलो बिजी शेड्युलान पूण आमचें काम तेणी केलें अशें आमकां दिसता आनी डिमांड कितली गेलो कितले आसा कितले जाण आसा सगळे टोटल आमी वेपारी 60-65 जाण आतां डिमांड कितें तुमचो डिमांड म्हणल्यार आमकां म्युन्सिपाल्टी कितें सांगता की आमकां थंय घालता वेजिटेबल मार्केटान पूण आमी सीएमाकूच थंय सांगलें की आमकां ती प्लेस आसा ती सोयस्कर ना थंय आमकां बिजनस जावचो ना आमी सांगलें की रॅम्प आसा पळय हो हे रॅम्पाक आमकां तुमी रॅम्पार सारको अलॉटमेंट करा अशें आमी सांगलें आतां 3 तुमकां तेणी ऑलरेडी दिले ऑप्शन दिले तीन तेणी म्युन्सिपाल्टी सांगलें तुमी 3 प्लॅन करा आनी आपल्या कितले दिसा टायम दिलो तांकां कितले दिसा टायम टायम दिवना टायम दिवना पूण सद्या तुमी आतां दुकानां चालू आहा काय बंद आहा आमची दुकानां चालू आसता आमची 3 दुकानां दिसांनी तुमी भायर सरा सांगलेलें सांगलेलें मागीर ते सीएमाची मिटींग जाली पळय न्हू मागीर हांवें सीओ घेताले तुमी ती इलेक्शन नोटीस मारल्या पळय कितें ती म्हणून सद्या व्हडला वचली म्हणून सीएमान सांगलें न्हू अशें म्हणून ते सीओन सांगलें आतां केन्ना पर्यंत सॉल्व जातलें अशें काय ना पयलीं आतां म्युन्सिपाल्टी प्लॅन कर म्हणटा न्हू प्लॅन केल्या उपरांत सीएमा कडेन वयतलो सीएम मागीर फायनल करता सपोज तिनूय पर्याय जर तुमकां मान्य ना जाल्यार फुडें कितें तिनूय पर्यंत आमी आमचें हें दितलें न्हू ओपिनियन दितलो बाबा आमकां 2 मान्य खंयचो रॅम्पार एक आनी आमी एक सकयल बेजमेंटान फिक्स मार्केट शिफ्ट केला पळय न्हू तेंच्या ऑपोजीट आमकां 2 पर्याय मान्य थंय बरें सगळ्यांक मान्य आमी ते पळय सीएमाकूय सांगलां आनी म्युन्सिपाल्टीकूय सांगलां आमी आनी खंयचो पर्याय तो फिक्स आसचो अशें म्हण आसा फिक्स आमचो हो हांगा परत आनी चेंज जावपाक येना ना चेंज जावपाक जाय थंय कितें जालां सकयल आमी सकयल गेल्यार आमकां मागीर तें टॅम्पररी जातलें आनी हांगासर दिलो न्हू आमी हांगा परमनंट जातलें तुमची ह्या जाग्याक प्रायोरिटी आसा ह्या जाग्यार आमची पार्टी पूण हांगा मार्केट आनी भरता आमकां आमचो लोकल मिनिस्टर न्हू तेणें सांगलें आनी कावन्सिलराकूच तेणें सांगलें की हांगा तेंकां घालया वेवस्थीत प्लॅन करात आनी हांगा घालया हें सांगलें आमकां रवी हय आमी पयलीं तेका मेळ्ळे सीएमाक मेळचे पळय तेंकां मेळ्ळे आनी सीएम तेणी रवी कडेन मिटींग म्हणजे कितें आहा CP आसलो डेप्युटी कलेक्टर आसलो आनी CO आसलो तांच्या फुड्यान तेणी आमकां एश्युरन्स दिलें की तुमकां सगळ्यांक हांगा घालता मागीर दुसरे दिसा अचानकूच कितें जालें कावन्सील जे येयलें आनी आमकां मागीर तुमी सकयल करा आमी म्हणलें आमकां 5 सांगलां हांगा घालता म्हणून आनी तुमी आतां कशें घालता आमकां मागीर तें मान्य ना सो आतां विशय सुटाव जातलो सो दिसता न्हू सीएमान लक्ष घातला म्हणून 100% जावपूच जाय